म्हापशेच्या आमदारान गटारी उमाशेचे हायवे कुशीच्या सर्व्हिस रोडाचेर सोय केल्या काय कितें एक्टिव्हिस्ट संजय बर्डेक प्रश्न सतायता। तशी ताणें तरतूद केल्या जाल्यार ताणेंच पयली उडकी मारपाची। अर्थातच पेडेच्या सर्व्हिस रोडाचे अवतिकाय संजय बर्डे आनी सिद्धेश मोरेन म्हापशेकारांच्या सर्व्हिस रोडाची विकास गाथा आयकयल्या। पळयात रेणुका ताळगांवकाराचो स्पेशल रिपोर्ट। एक प्रोविजन केलेले आहा, आयज बुधवार फाल्यांच्यान श्रावण स्टार्ट जाता। म्हाका दिसता कदाचित ही गटर ही अमावस्या जे कोण आसा न्हू हांगा येवन तेंच्यांनी पेंवपाक जाय। अशें तरी म्हापशेच्या आमदारान गटारी अमावस्याक लागून हे स्पेशली केला काय असो ताका हांव प्रश्न करता। तेन्ना म्हापशेच्या आमदारान सुद्दां हांगा येवन सुद्दां तिजो हे घेवपाचो पुरेपूर फायदो घेवपाचो आनी तेणी येवन पयलीं उडकी मारपाची हांगा हे उलयता। आयज आमी आसा पेड्यान जो 4 रस्त्यार वयता पळय त्या रस्त्यार आसा आमी सर्व्हिस रोडाक आसा आनी तुमी पळोवंक शकता की कितके उदीक ते भरलेले आसा। आमचो पूल आसा पळय हायवे आहा आनी तेजे सायडीक सर्व्हिस रोड आहा। त्या रोडाक पळोवंक शकता तुमी कितकेशे उदीक भरलेले आसा। तो कोण हायवे रोड करतालो पळय ताका अवॉर्ड दिवंक जाय एक्चुअली पळोवंक गेले जाल्यार। आमी आतां पेडेम सर्व्हिस रोडाचेर आसा। तुमी पळयता आसतलो जो सर्व्हिस रोड करसपणे टच जाता तो सर्व्हिस रोड उदकान कसो भरला तो तेजो लेवल सुद्दां कळोन येना। उदकांतल्यान जे गाडयो वयता ते व्हेरी डेंजरस कंडिशनान वयता, तेजे एकदां गाडयोय बंद पडटा। आनी हांव मागता हांगा कितें वायट जावच्या पयलीं ऑथॉरिटी येवन हांगा इन्स्पेक्शन करून हेजेर सोल्युशन काडचो। प्रायमा खातीर रेणुका ताळगांवकर। खरें बोध घेवपाचो की म्हापशेचो MLA बाब जोशुआ कडल्यान जोर लोकांक धक्का म्हणपाचो आसलो स्विमींग पूल हो हांगा पेड्यान आमचो स्विमींग पूल आसा तो म्हापशेकारांक बंद आसा। तेन्ना म्हापशेच्या MLAन कितें केलां की म्हापशे मतदारसंघात त्या स्विमींग पुलान गव्हर्मेंट आमकां काय म्हापशेकारांक दिना, लोकल लोकांक दिना, पूण हो स्पेशल सर्व्हिस रोडाच्या कुशीक बांदलेलो आसा। ब्युटिफूल म्हापशा, सुंदर म्हापशा कोणाक बोध घेवपाचो आहा जाल्यार म्हापशेच्या आमदारा कडून शिकपाक जाय MLA कसो आहा तो। सेकंडली हे जे मौत का कुवा जे म्हणटा करसवाड्याचे ते सिग्नलां बसयलेली आसा। दाया सायडीक वचोंक जाय, उजव्या सायडीक वचोंक जाय, सरळ वचपाक जाय काय पोंच्यान वचपाक जाय ते सिग्नलां थंय बसयल्यात। तेजे आयलो स्पॉट हो हे अशें जाल्लेलें आसा की जो MLA आमी निवडून दिता तो म्हापशेकार निवडून दिता, कित्याक लागून निवडून दिता हें आमकां खबर ना। आतां असेंब्ली चालू आसा, आतां असेंब्लीन ती खुर्ची सोडून डेप्युटी स्पिकराची तोंडा समोर तेणी उबो रावपाक जाय आनी स्पिकराक सांगपाक जाय म्हापशेचे प्रश्न इतली वर्सां जालीं आयज म्हापशेकार आपणाक विचारता। ताका विचारता म्हणजे तेजे आमी ताका निवडून दिल्लो आसा म्हापशेचे प्रश्न सॉल्व करपाक। हें ज्वलंत उदाहरण मॉन्सून सेशनांत हे पावसाळी अधिवेशन हे म्हणजे मॉन्सून सेशनांत म्हापशेच्या आमदारान हे प्रश्न जे आसा सर्व्हिस रोडाक उदक इतले भरलेले आसा की आतां तुमी स्कूटर पयला आसतली ताका इको नेट लावन गेलो की ती स्कूटर बंद पडूंक शकता किंवा भितर पडल्या उपरांत व्हडलो पावस पडल्या उपरांत हांगा तळे भरता। MLA जे आपल्या गोंयांत निवडून दिलेल्या सगळ्यांत एजीन म्हणटा तो ल्हान म्हणटा तो हो जोशुआ बाब डिसोजा। ताका आतां हांव पप्पू कित्याक लागून म्हणिना, कित्याक लागून चीफ मिनिस्टराक रोहन खंवटेन पप्पू म्हटलेलो। आतां आमकां म्हापशेकारांक म्हणचें पडलें हो पप्पू MLA हो आमकां म्हणचें पडलें कित्याक लागून म्हापशेकार डेव्हलपमेंटाची वाट पळयता। आतां लोक हांगासून गाडयेक कशे वयतले। आतां सर्टनली तर रस्त्याक एक्सिडंट जालो खंयच्या हायवेक जर एक्सिडंट जालो आतां सर्व्हिस रोड म्हणटकूच म्हापशेकारांक वचपाक जाय न्ही। हे जे लोक वयतले हे सगळे भायले स्टेटीन वयतात आनी म्हापशेकार वयतले कशे।